हांव कॉमेडियन कॉस्टी कुवेट आसलेल्या म्हज्या भाव भयणांक उगडास करता. कॉमेडियन सुकोरान बरयलेलो तियात्र रायट ओर रॉंग आनी हाचो डायरेक्टर पिटर दे मेर्शे. हो शो आमचो लंडनाक बरोच गाजलो, लोकांनी वाखाणलो, कलाकारांनी बरी आपली कला दाखयली. हो तियात्र ताची स्टोरी आठवेच तरेन बरयलेली, बरी कॉमेडी, बरी कांतारां आनी बरी कांत म्हणून सगळ्या लोकांनी वाखाणलो. आनी बाय पब्लीक डिमांड कोणाक पळोवंक मेळोंक ना देखूनच आमी दुसरे पावटी घातलो, तेन्नाय तो फूल जालो. आतां होच शो रायट ओर रॉंग आमी कुवेटच्या शारांत घेवन येवचे आसा एप्रिलाचे 12 तारखेर, इंडियन कम्युनिटी स्कूल, सालमिया. हो शो जातलो दिसूच 4 वरांचेर. सजमतां तुमी तुमचे फॅमिली सांगाताक तुमी ह्या शोवाक येतले म्हणून. तुमकां पळोवनूय आमकांय खुशालकाय भोगतली, कारण आमी लंडनसान कुवेट येतात आनी आमची गांव भाव, गांव भयण्यो हे कुवेटच्या शहरान आसात ते पळोवन आमकांय खुशालकाय भोगतली. सजमतां येत्याच तुमी येतली म्हणून रायट ओर रॉंग हो शो तुमी सगळ्यांनी पळोवन आमकां खुशालकाय दितली आनी वाखाणटेली म्हणून तुमकां आदीच फुडें देव बरें करूं म्हणटा.